मोगाच्यानो शिपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. नेपोलियन फ्रांसाचो आर्मी जनरल आनी राजकारणी आसलो. एक दीस ताच्या सकयल आसल्या एका उंचल्या आर्मी अधिकारीन अपॉयंटमेंट घेवन ताका मेळूंक चिंतलें. नेपोलियनाक खबर आसा हो आतां कित्याक येतलो आनी कितें उलयतलो. तरी नेपोलियनान चिंतलें कितलो जाल्यार हांव ताचो वडील आनी तो म्हजे सकयल काम करता, येवं दी, कितें उलयता तें उलोवन दी, आयकून घेता. तो आर्मी ऑफिसर आयलो आनी ताणें नेपोलियनाक सांगलें, सर हांवें हें केलें, तें केलें, तें केलें, तें जोडलें, खुबश्यो गजाली, आपणाच्योच सगळ्यो गजाली सांगत रावलो. नेपोलियनान तें सगळें थंडसाणेन आयकून घेतलें, कांयच म्हणलें ना. तेन्ना तो आर्मी अधिकारी मातसो अजापलो. ताका दिसलें आतां नेपोलियन आपणाची तुस्त करतलो, आपणाक वाखाणटलो, पूण तशें कांयच जालें ना. परत्यान त्या अधिकारीन जें कितें आपणें सांगलें ताचो सारांश परत्यान समरी नेपोलियनाक सांगलो. परत्यान नेपोलियन एकदम शांत, वगोच आसा. आतां तो आर्मी अधिकारी असो चिंतूंक पडलो, हें कितें, इतलें हांव सांगता वो कांयच सांगना. सगळें ताचें उलोवन जातच नेपोलियनान ताका एक प्रश्न केलो. हें सगळें बरें आसा, पूण दुसऱ्या दिसा तुवें कितें केलें? अधिकारी कडेन ताची जाप नासली, पूण ताच्या लक्षांत आयलें आपणाचीच तुस्त हांवेंच करप सारकें ना, ती आनी कोणें दुसऱ्यांनी करूंक जाय. हांव एक आर्मी ऑफिसर, अधिकारी, हांवें म्हजो वावर करीत रावूंक जाय, तें म्हजें कर्तव्य, हें ताच्या लक्षांत गेलें आनी फुडें तो तेंच करीत रावलो. आमी पळया दुसऱ्यां कडल्यान तुस्त वाखाणी आशेता आनी तांणी आमची तुस्त करची म्हणून आमी केन्ना केन्ना बरें काम करता. आमी खंयचेंय काम प्रामाणीकपणान करूंक जाय, कित्याक तें करूंक आमकां बरें लागता, आवडटा. तें काम करतना जी धादोसकाय आमकां मेळटा, जो संतोश आमकां मेळटा, तीच आमची मजुरी अशें आमी समजूंक जाय. दुसऱ्यांनी आमची तोखणाय केल्यार बरी गजाल, पूण तोखणाय करूंक ना जाल्यार आमी कितें करुया? ओगी बसुया हात पांगरून? ना. तोखणाय म्हणल्यार, दुसऱ्यांची तोखणाय म्हणल्यार, बँकेन आमी दुडू घाल्यार आमकां व्याज मेळटा न्ही, वा आमी हातूं म्हणुया कितें शेअर मार्केटीन घालें जाल्यार आमकां डिविडंड मेळटा, वा कंपनींत वा फॅक्टरींत काम करता जाल्यार बोनस मेळटा. तशें आमी म्हणूं येता. पूण व्याज मेळ्ळी ना म्हणून आमचो असल कॅपिटल बँकेन आसा तो वेता वय ना, तो आसा न्ही. म्हणजे आमची ताकद, आमची देणी, हें आमचें कॅपिटल, तें आमी वापरूंक जाय आनी वापरत रावूंक जाय. दुसऱ्यांनी तोखणाय केल्यारय बरी आनी तोखणाय करूंक ना जाल्यारय बरी. तोखणायची आमी आशा केली तर जाल्यार, दुसऱ्यांनी तोखणाय करूं ना जाल्यार आमच्या जिवितांत निराशा येता, मागीर आमकां तांचो राग येता आनी मागीर आमी जें कितें आमकां करूंक आवडटा तें सुद्दां आमी करूंक पावना. देखून आमी तोखणायेची आशा बाळगिनासतना, मनांत धरिनासतना, जें कितें आमकां करूंक आवडटा
जें कितें आमचें कर्तव्य आसा, आमचें काम आसा तें आमी करीत रावया आनी तांतल्यान धादोसकाय जोडुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.